स्तोत्रचे पुस्तक 26:16 सर्वेश पोर मोचे 22 माका राकून गे देवा हाँ तुका शरोना यता सर्वेश पराक तुमी संगतात साइबा तूत मोची दोन गिरेस्काय तुझे शिवाय आनी कांयच माका ना तोरी देशांतल्या कुड्या देवांक तुमी म्हणटात कुरानो तुमचे सोबे सगले मोजे सुख तांचे कुड्डे देव खूब खूब चल्यात तांचे फाटल्यान ती धावत वेतात तांचे बरोबर रक्त पेटोवणी करूं कधीच ना म्हज्या ओटांनी तांची नांवां घेवूं ना की ना सर्वेश्वरा तूच म्हजे दायज तूच म्हजे पात्र म्हजे दार्जोने तुजेच आदी राखून दवरलाय म्हाका वांटून दिलाय सुखाचो जागो खरेंच उत्तम म्हजे दायज सर्वेश्वर म्हाका भूत दिता देखून हांव ताका दिनवासता रातचे पुर्यान म्हजे कालीज म्हाका शिकयता भूत दिता हांव सर्वेश्वराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कधीच हालना देखून म्हजे कालीज उल्लासता म्हजो आत्मो मुरगडटा म्हजी कूड पर्यान सोस्तायेन सुस्त जातली कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदे सोडचो न्हय आनी तुज्या विश्वासी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो न्हय तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक शासनाचे सुख स्तोत्राचे पुस्तक 26:17 निरापराधी मनशाचे मागणे सर्वेश्वरा बऱ्या काळजाची मागणी आयक म्हजे प्रातून आयकून घे म्हजे विनोवणेक कान दी म्हज्या ओठांचेर फोट ना लोबाडी ना तूं म्हाका दितलोय फावो तो निवाडो सत्य तुज्या दोळ्या मुखार उक्ते म्हज्या काळजाचो ताव घे रातचो म्हजी चौकशी करूंक ये म्हाका कोसाक लावून तपासून काड म्हजे कितेंच वायट तुका मेळचें ना हेरा मनशा वरी उतरांनी हांवें पातो करूंक ना तुज्या तोंडांतलीं उतरां हांवें सांबाळल्यांत सुमुट्टीची वाट हांवें धरल्या तुज्या मार्गार म्हजे पांय घोट दवरल्यात म्हजी पावलां हालोंक नात हो पोळे हांव आसा तुका उलो मारता तूं म्हाका जाप दिताय देवा म्हाका कान दी
मोची उतरा ची दिवन आईक तुका शरणा येतल्यांक तू निवारताय तोर तुजो वोड मोग आता सोबे माजार दाखोय तुझ्या दोळ्यांतले बावले वोरी तू माका राख तुझ्या पाकोट्यांचे सावळेंत माका लिपोय म्हज्या आंगार पोट्टल्यांच्या हातांतलो माका निवार म्हजो घात घेवंक म्हज्या दुस्मनांनी म्हाका वेदो घाला दारून जाल्यांत तांची काळजां गोरवान बोल्ल्यात तांचे घाल हे पोळे म्हज्या आंगार येतात म्हाका वेदो घालतात म्हाका धोरणीर आपटूंक दोळ्यांनी तेल घालून दीस रात पारो करतात धाकूल मारूंक तयार आशिल्ल्या शिवा भाशेन वो लिपून रावलोल्या उकोड्या बसलोल्या शिवाच्या पेट्या वरी ते रावतात उठ सर्वेस्परा तांच्या तोंडार मार तांकां शेवटून उडोय तुजी तोरसाद उबार आनी पातक्याच्या हातांतलो म्हजो जीव निवार मनशाच्या हातांतलो तुज्या बावल्यान म्हाका सोडोय जावचें दायज आनी सूख हेच जिनेंत आसा तसल्या मनशाच्या चोपक्यांतलो म्हाका निवार तुज्या गुदावांतले काडून तांचे पोट भरून दी तांची भुरगीं बालां दादुशी जावं दी आनी आपले सोस्तीक दवरूंक तांची गिरेस्काय उदिकूय वाडून दी हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चलून तुजे मुकामोल भोगूंक पावतलो आनी म्हजे दोळे उगडटना तुजें दर्शन घेवंक दादुशी जातलो।